नमस्कार, हांव बाळकृष्ण ओडरकार उर्फ पिंटी। आज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार कालच जी ग्रामसभा जाल्या रिगार्डिंग कोल इश्यू इन शेळवणा, त्या संदर्भात म्हाका एक थोडेशें कितें सांगपाक जाय आशिल्लें म्हणून हांव हे प्रेस कॉन्फरन्स आपयलां। तुमकां खबर आसतलें की शेळवणा जवळ जवळ एक 80 मीटर रोड जाता म्हणून आयकलां, ओव्हरब्रिज रोड, रेल्वे ओव्हरब्रिज जाता म्हणून आयकलां, प्लस थंय जेट्टी जाता। आतां फाटीं एकदां गांवांत मिटींग जाल्ली, तेन्ना गांवांत मिटींग जालें तेन्ना लोकांक खंय सांगलें की आपल्या मड्यावेळान कोळसो व्हरचो पडटलो हांगा अशें म्हणून लोकांक आश्वासन दिलें। हांव एक बारीकशें फाटली याद करून दिवपाक सोदतां की कुडचड्यार हांगा एक गार्बेज प्लांट हाडलो। जेन्ना गार्बेज प्लांट हाडलो तेन्ना खुबशे लोकांक जर्मनीक व्हेले। जर्मनीक वचून थंय कितें कितें भानगडी जाल्यो तेय हांगा लोकांक सगळ्यांक कळ्यो। आनी प्लांटाक लागून इतलो बोवाळ केलो, इतलो बरो प्लांट, असो प्लांट तसो प्लांट म्हणून, आनी लोकांक प्रॉमिस केलें की फक्त 4 तालुक्याची गार्बेज कुडचड्यार येतली म्हणून लोकांक प्रॉमिस केलें। थंय बी सांगलें की आपल्या मड्यावेल्यान दुसरी तालुक्यांतली गार्बेज येतली जाल्यार आपल्या मड्यावेल्यान व्हरपाक पडटली, आपूण ती व्हरपाक दिवपा ना। आज पळयल्यार अख्ख्या सावथ गोवाची गार्बेज कुडचड्यार येता, पूण आमी सगळे तोंड धांपून उबी बसले। आतां ते मडे उलोवपाक शकना, ओगी रावचेच पडले। हे नाटक करपाक लागून कितें केलें, कोर्टान कोणाक तरी धाडलो आनी कोर्टांतल्यान ऑर्डर घेवन हे सगळे सावथ गोवाची गार्बेज हांगा हाडून डंप करपाक जाली। लोकांक थोड्यांक खबर आसपाना की इनडायरेक्टली त्या प्लांटा भितर कोणाली पार्टनरशीप आसा। हे जर ते इन्क्वायरी करत जाल्यार तुमकां कळटलें। आतां हांव म्हणटा, एक तर ताका स्ट्रॉंग ओपोज जाल्लो आसपाक जाय की गार्बेज सावथ गोवाची हांगा नाका, ना जाल्यार ताका एप्रुवल हाणेंच दिल्लें आसपाक जाय की सावथ गोवाची गार्बेज हांगा हाडून। आनी जर तर ओपोज आसा तरी आसतना जर तर गार्बेज हांगा येता जाल्यार कांयच करपाक पावना अशी जाली। सो हाका लागून हांव म्हणटा की ज्या भशेन हे गार्बेजीचो इश्यू सावथ गोवाच्या हांगा हाडून उडयल्या, त्याच भशेन लोकांक रस्तो जाय, लोकांक इन्फ्रा जाय म्हणून शेळवणाक डेव्हलपमेंटाच्या नांवार हे सगळें बांदप जातलें। आनी एक दिसा कोणाक तरी कोर्टान धाडून कोर्टांतल्यान तें आयलां म्हणून करपाक पडटा म्हणून आपले मडे सायडीन दवरून तो कोळसो शेळवणकारांक आनी कुडचडकारांक भोगपाक पडटलो। हांव एकच रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन, ज्या भशेन तुमी एकवट दाखयला, ज्या भशेन तुमी युनिटी दाखयल्या, ही युनिटी कायम दवरात। कारण तुमकां फोडपाक लागून कितलेशेच आमिशा येतली। गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हूण येतले, आयुश्यान जे मेळचे ना, तुमकां धंद्याक हेल्प करता म्हूण येतले, तुमकां फायनान्शियली हेल्प करता म्हूण येतले, प्रत्येकाक आपोवन फोन करून वेगळे वेगळे कारणां सांगून तुमकां सेपरेट करून सगळ्यांक फोडपाक प्रयत्न चालू आसतले। फाटल्या मिटिंगेन आनी एकदां म्हणलें खंय की मिटींग चालू आसतना दुसरे कडेन वचून जाल्यार तुमकां जाय मरतो विचारप जालें, आनी दुसऱ्यान कोणें विचारप जाल्यार सांगता खंय कितें की आपल्याक वोट केला ताणी, सो आपल्याक लोकांक विचारपाक रायट ना। 100% रायट आसा, पूण आतां न्ही, एनवायरमेंट क्लियरन्स जालें, पंचायतीची परमिशनां जाली, सगळीं परमिशनां क्लियर जावन सेक्शन 4 लागून जेन्ना बांदपाक टायम येता तेन्ना लोकांक विचारता। जेन्ना सुरवात तकलेन आशिल्ली त्या टायमार लोकांक विचारपाची गरज आशिल्ली। आमी राजा निवडून दिवना, पब्लिकांनी पब्लीक सर्वंट निवडून दिला। पब्लीक सर्वंटाची ड्युटी कितेंय जर तर करता जाल्यार लोकांक पयलीं विचारपाक जाय, लोकांचें परमिशन घेवपाक जाय, लोकांक जें जाय तेंच त्या जाग्यार करपाक जाय। नाका आशिल्लो डेव्हलपमेंट, आपले बोल्सां भरपाचो डेव्हलपमेंट कुडचड्यार कोताक येवचो ना आनी हाज्या मुखार हे लोक खपोवन घेवचे ना। शेळवणकारांनी ही सुरवात केल्या आनी ही सुरवात कुडचड्यार खंयी कितें जर तर प्रॉब्लेम जाता जाल्यार लोकांनी एकट्यान येवन आपलो विरोध दाखोवपाची आज गरज आसा। एकच मेसेज दिता लोकांक की एकवट आमचो सांबाळया, कारण नाका आशिल्ले गोश्टी आमच्या माथ्यार मारून लोक हांगा वेर्ना धांवतले, भोगपाक आमकां आनी आमच्या फुडल्या पिळग्यांक भोगपाक पडटलें। ताका लागून
कोळसो हाडपाचें षडयंत्र जें आसा, नाटक जें आसा, जें शेळवणकरांनी उगडें केलां, ताका लागून हांव तांकां परबी दितां. आनी समजा कोर्टान तांकां वचपाक जाय, खंयी जर तर कितें तांकां जर तर हेल्प जाय, फायनान्शियली पॉलिटिक्स करनाय, पॉलिटिक्सा टायमार पॉलिटिक्स करया, आमी हातूंत पॉलिटिक्स हाडनाय, पॉलिटिक्साचो चुकून बसून हांगा हें दवरपाचें ना. पूण कोणाकय जर तर खंयी हेल्पाक कितें जर तर जाय, तुमी सदांच उबो आसतलो. ह्या लोकां कडेन एकच मागता, ह्या विरोधाक ज्या भशेन आमी एकट्यान जाल्यात ते एकट्यानूच रावयात, कसल्याच आमिशांक बळी पडनाय आनी स्ट्रॉंगली ह्या कारणाक कोळशाक अपोज करून आमी हो कोळसो हांगा हाडपाक दिवले. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें. पिटी बाब, खूप जाण अशे उलयता गांवचे लोक तुमी थंयचे भाटकार म्हणून आनी तुमी जागो तारकरा विकलो अशें म्हणून. एब्सोल्युटली. आनी हें करपाचे कारणान तुमी बी आसा अशें म्हणटात. आमी जागो विकला जवळ जवळ म्हाका दिसता 2008 काय 2009 कितें विकला. पूण त्या टायमार आमकांय खबर ना कितें चलतलें आनी कितें चुकलें जातलें. आमची एक वस्त विकपाची आसा आनी कोणी समज घेता, म्हाका जाय तो समज रेट मेळटा, म्हाका विकपाक कांय प्रॉब्लेम ना. सो फाल्यां समज कोणें घेतलें आनी तो जर तर तातूंत इल्लिगल एक्टिविटीज करता आपल्या नांवार जातकीर, ताका आमी रिस्पॉन्सिबल जायना. पूण त्या टायमार म्हाका जें खबर आसा की आमी तो जागो विकना फुडें तेजो चडाव आसा, तो चडाव लागता, चडाव ट्रकांक त्रास जाता म्हणून तो चडाव कमी केलो. त्या टायमार हांवें आयकल्लें की थंय ओव्हरब्रीज जाता म्हणून. सो कारण कितें घेवपाचें आशिल्लें म्हाकाय खबर ना, पूण ओव्हरब्रीज जाता हें त्या टायमार आयकल्लें आनी त्या टायमा वयल्यान हो प्रोसेस चालू आसा. आनी हें सगळें प्लॅनिंग आसा तें तेन्नाच्यान चलता अशें म्हाका दिसता. दुसरें, आतां कोणी समज बारीक समज खंय कोणी बांदता, एक बारीकशें पसून कितें आपल्या स्वताक लागून घर बांदता जाल्यार ताका म्युनिसिपालिटींतल्यान कितलीशीच परमिशन लागता, TCPंतल्यान परमिशन लागता, कितलेशेच कडेन ऑफिसांनी वचून ताका ती सगळी परमिशन घेवपाक पडटा. आतां जें हें स्ट्रक्चर बांदलां ताका परमिशन लागना काय, कारण म्युनिसिपालिटीन आमकां खंयच अप्रुवलाक कांयच दिवना, म्युनिसिपालिटीन कसलेंच एप्रुवल दिवना. आनी समजा आतां हें गव्हर्मेंट पयशांनी जें प्रायवेटाक बांदून दिलां, ही एक संस्था. आतां आमी संस्था कितल्योश्योच पळयल्या ज्यो घडल्याय बी आनी मोडल्याय बी. आतां ही संस्था जर तर फाल्यां बंद पडली आनी काही कारणाक लागून भितर कितें कन्फ्युजन जावन जर तर ही संस्था बंद करपाक पडली जाल्यार प्रिमायसिसाचो ओनर कोण जातलो, प्रिमायसीस कोणाच्या ताब्यात वतली, हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. सो ऑनरेबल CMक हांव रिक्वेस्ट करता की कुडचड्यार हांगा पळय कितें चल्लां ताचेर मातशें लक्ष घालचें. आनी समज जर तर गरज पडटा जाल्यार कानाक धरून कान पिळून मातसो जाग्यार हाडचो, हो एक सिन्सियर म्हजो रिक्वेस्ट ऑनरेबल CM. आतां आनीक सांगपाचें म्हणल्यार काल जी ग्रामसभा जाली त्या ग्रामसभेक सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लें, लोकप्रतिनिधी पब्लीक सर्वंट जे आसात ताकाय इन्विटेशन दिल्लें. पूण लोकांक भिवून काय कित्याक म्हूण खबर ना ग्रामसभेक एटेंडन्स लागलो ना. जर तर आपलें मन क्लियर आसा जाल्यार ग्रामसभेक वचपाक कसलोच प्रॉब्लेम आसपाक जायना म्हाका दिसता. कारण म्युनिसिपालिटीच्या प्रत्येक मिटिंगेक न चुकता हजेरी लावप जाता ज्या जाग्यार ताची गरजच आसना. पूण ज्या जाग्यार गरज आशिल्ली काल खरीच ग्रामपंचायतीन मिटिंगेन येवपाची ग्रामसभेक, त्या ग्रामसभेक लोकांक फेस करपाक पडटा म्हणून एखादी आयलें ना आसूं. म्हणून सांगता, परतून एकदां याद करता, लक्षांत दवरात, विश्वास दवरनाका. फुटींगपणां म्हणटा ती खूब चलता. तुमकां आमिशां दाखयतले आनी तुमकां दाखयतले एक आनी करप जातलें भलतेंच आनी लास्ट आपण हात वयर काडून पयशे घेवन पळप जातलें. हें सांगपाचें म्हणल्यार काल जी ग्रामसभा जाली त्या ग्रामसभेक सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लें, लोकप्रतिनिधी पब्लीक सर्वंट जे आसात ताकाय इन्विटेशन दिल्लें. पूण लोकांक भिवून काय कित्याक म्हूण खबर ना ग्रामसभेक एटेंडन्स लागलो ना. जर तर आपलें मन क्लियर आसा जाल्यार ग्रामसभेक वचपाक कसलोच प्रॉब्लेम आसपाक जायना म्हाका दिसता. कारण म्युनिसिपालिटीच्या प्रत्येक मिटिंगेक न चुकता हजेरी लावप जाता ज्या जाग्यार ताची गरजच आसना. पूण ज्या जाग्यार गरज आशिल्ली काल खरीच ग्रामपंचायतीन मिटिंगेन येवपाची ग्रामसभेक, त्या ग्रामसभेक लोकांक फेस करपाक पडटा म्हणून एखादी आयलें ना आसूं. म्हणून सांगता, परतून एकदां याद करता, लक्षांत दवरात, विश्वास दवरनाका. फुटींगपणां म्हणटा ती खूब चलता. तुमकां आमिशां दाखयतले आनी तुमकां दाखयतले एक आनी करप जातलें भलतेंच आनी लास्ट आपण हात वयर काडून पयशे घेवन पळप जातलें.